ओपा खांडेपार धोकादायक स्थितीत आशिल्लो व्हडलो फातर काडपाचें काम सुरू आसा. फाटल्या वर्सा ह्याच वाठारांत पालसण कोसळिल्लें. परतून अंदू वर्सा तशी घडणूक घडची न्हय म्हणून तो फातर काडपाचें काम चालू आसा. देखून थळाव्यांनी समाधान उक्तायलां. हें जाल्लें, हांगसर लँडस्लायड जाली. हे फाटल्या 2 पावसा पयलीं बरेंच व्हडले बोल्डर पडलेले सकयल आनी तेन्ना लकिली म्हजे आमचे पंचायतीचें गटर काडप जेसीबी आसलें म्हणून म्हजे कडेन आमचे ते जेसीबीन जाता तितलेच 5 मिनटां भितर हांवें रोड क्लियर केल्लो. सो मोठें तळप आसलें, तें मागीर पीडब्ल्यूडीन टेंडर काडून कितें तरी करून मागीर ब्रेक करून तेणी व्हेलें. तेजे उपरांत हें आमकां अशें दिसलें की हें बी केन्ना पडटलें म्हणून. सो हांवें तशें आमचो सेक्रेटरी डिझास्टर मॅनेजमेंटाचे आहा, तेजे कडेन हें उलयलो आनी तसो आमी ठराव घेवन डिझास्टर मॅनेजमेंटाक धाडलो. ताजे उपरांत तेणी एनओसी लागून आमचे कडेन लेटर केलें. सो आमी पंच, मिसेस म्हगेली, आमी दोगूय भाटकारा कडेन वचोन भाटकाराक कन्विन्स करून बाब प्रसाद गांवकर हेणे हेजे प्रॉपर्टी तो फातर पडटा हो मोटेलो आहा तो, तेणी ही एनओसी दिली आनी ते सायडीच्यान येवपा वे म्हणजे वाट जाय आसलेली ती महेंद्र खांडेपारकान स्टॅम्प पेपराचेर आमकां एनओसी दिली. सो आयज कितें जालें, तो शॉर्ट वे आसलेलो तो मातसो कितें तरी प्रॉब्लेम जाले, येवं मेळना म्हूण मातशें फुडें आनी बाब संतोष गांवकर जो एग्रीकल्चर ऑफिसर आसा, तेजे प्रॉपर्टींतल्यान आयज आमी वयल्यान घेतलां. सो तेणें आयज आपणें ओरली सांगलें की कांय प्रॉब्लेम ना, व्हरा म्हण आपले प्रॉपर्टींतल्यान. सो आतां हाडून तें वयल्यान रोड केल्लो आसा आनी हें मुखार म्हाका दिसता हे शुअर ह्या पावसान हो पडटलो आसलेलो. सो हें बरें प्रिकॉशन आमी नदरे हाडून दिलें डिझास्टर मॅनेजमेंटाच्या आनी तेणी हें सगळें काम आयज हातीन घेतलें म्हूण हांव thank for disaster management team आनी आमचे पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंट. 2 वर्सां पयलीं हें प्रेस हांवें घेवपा हें कारण म्हणल्यार डिझास्टर मॅनेजमेंटा वयल्यान हें आमी हें काम सुरू केलां. सो 2 वर्सां पयलीं हांगा रॉक फातर पडलेलो मोटो. तेन्ना हें फातर पडलो तो काडलो आनी मागीर वयलो आनी उरलो पळय, व्हेरी डेंजरस आसलें. सो हें डेंजरस आहा म्हणून आमी डिझास्टर मॅनेजमेंटान आमी कंप्लेन केली. ते येवन पळयन बी गेले आनी तेणें मागीर ओके केलें आनी आतां हें काम सुरू जालां. आनी thanks to भाटकाराक म्हणटा, प्रसाद गांवकर एंड महेंद्र खांडेपारकर, तेणें आमकां रस्तो दिलो, एनओसी आमकां दिली म्हणून रस्तो तेजे हितूंतल्यान सुवातींतल्यान आनी आमी जेसीबी वयर वयलोली आसा. तें काम हें वोदान मातशें जायना आसलोलें. सो आमी ते इजियर वे आमी त्या वोदांतल्यान व्हरोन हें आतां काम सुरू जालां.